Panchamruta rice present Jara Hatke season 2. Panchamrut presents fortified rice, संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। को sponsored by Goa Aqua World. नमस्कार. पंचामृता बासमती rice present Jara Hatke co sponsored by Goa एक्वावर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार. आजच्या भागान आमी आयल्या साकोर्डे हांगासर. खरें म्हणल्यार गोंयान आमचे कितलेशेच गांव आसा जे गांवांनी आमी क्वचितच पावता, पण जरा हटकेच्या निमतान आमी खुबश्या गांवांनी भोंवडी करीत आसता आनी थंय आशिल्ल्या देवस्थानांचें दर्शन तुमच्या पर्यंत पावयता. आनी आज आमी आसात ती हांगासर आशिल्ल्या श्री महादेव देवस्थानान. खूब सुंदर अशें देवस्थान आसा आनी ह्या देवळाचो हांगासर वर्धापन दिन साजरो जाल्लो आसा. तशेंच हांगासर सार्वजनीक सोमारूय हांगा साजरो करतात. त्या निमतान खुबशे भक्त हांगासर आशिर्वाद घेवपाक येता आनी त्याच निमतान आज तुमकां श्री महादेवाचें दर्शन जाता, हे खूब बरी गजाल आसा. तुमी देवाचो आशिर्वाद घेयात आनी खेळया आजचो भाग. आज आमच्या बरोबर आसा जरा हटके कार्यक्रमातली सारिका शिरोडकर. साकोड्डा ग्रामस्थाच्या वतीन हांव ताका तिका एक बारीकसो बुके दिवन तिचें स्वागत करता. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार. खेळुया आमचो आजचो भाग. प्रत्येक बायलां मदीं कितें ना कितें टॅलंट आसता. त्या टॅलंटांतल्यान आमी सुरवात करुया आनी पळोवया की आज हांगासर साकोड्या हांगासर कितल्यो बायलां आसा जी टॅलंटांनी सारकी भरभरून गेल्या. कितल्या जाणां हांगासर डांस करपाक येता? कितले बायलां डांस कोण बरें करता? पण करतात. ओके, सोंगां म्हणपाक कितल्या जाणांक येता? पदां कितल्या जाणां म्हणटात? आं, ओके, सुरवात तुज्या पसून करुया. चांदण्यात फिरताना माझा धरिलास हात, सखया रे आवरही सावरही चांदरात. देव भेटेल तुझला अपुल्या घरी, देव भेटेल तुझला अपुल्या घरी, आई बापांच्या पावन चरणांवरी, आई बापांच्या पावन चरणांवरी. देवा तुझ्या गाभाऱ्याला उंबराच नाही, सांग कुठं ठेवू माता कळनाच काही, देवा तुला शोधू कुठं मला सांग ना. गुरुदत्ता मी माया तुले करू, कस तुला विसरू, दिगंबरा तू माया मिले करू, कस तुला विसरू. ओके, सो हांगासर आमी कांय सिंगींग टॅलंट्स पळयले आनी बाकीचे आनीक खूब टॅलंट्स तुमच्या मुखार थोड्याच वेळान येतले, पण ताच्या पयलीं खेळुया आमचो पयलो रावंड जो आसता आमचो फुकट्यांचो रावंड. ताका लागून आपोवया आमच्या 5 स्पर्धकांक. रावंड मातसो वेगळे तरेचो आसतलो. आमचे वॉलंटियर हांगा तयार आसा. जेन्ना प्रश्न विचारतले तेन्ना आन्सर तुमी बरयतले पयलीं. तुमचो आन्सर बरोवन जालो की फक्त हात वयर करा, म्हाका कळटलें की तुमी आन्सर बरयलो म्हणून. ताच्या पयलीं आन्सर कोणें दिवप ना. आमचो पयलो प्रश्न आसा, अशी एक म्हण, म्हणी खूब आयकतात आमी, पण अशी एक म्हण जी चड फावटी आमी वापरतात, खंयची एक म्हण जी आमी सदांच चडशी वापरली जाता? जालें न्ही? ओके, आतां क्लॅप करा. जांकां उत्तर येता तेंच्यांनी क्लॅप करपाचें. सांग. मेल्या शिवाय स्वर्ग दिसना. मेल्या शिवाय स्वर्ग दिसना. रांदता येना ओली लाकडी. मेल्ल्या म्हशीक 12 शेर दूद. आनी खावपाचे दांत वेगळे आनी दाखोवपाचे दांत वेगळे. खावपाचे दांत वेगळे, दाखोवपाचे वेगळे खंय. ओके, आतां तुमचें आन्सर सांगा कितें तें. नाचोंक येना आंगण वांकडें. कोणाच्यो म्हशी कोण काडटा उठा बशी. नाचपाक येना आंगण वांकडें. खाकेन कोळसो गांवाक वळसो. ह्या भितरलें आन्सर कोणें सांगला? कितें सांगलें? आनी तुमी कितें सांगलें सेम? दोगांनी सेम बरयला न्ही? ओके, सो हो प्रायज आमी हेका दिवया. मोठ्यान ताळयो जावनी तेज्या खातीर. ओके, सो अदिती पारकराक हो प्रायज मेळटा. कॉंग्रेच्युलेशन. मोठ्यान ताळयो जावनी तेज्या खातीर. फुडलो प्रश्न, असो एक पोशाख जो चडश्या बायलांक न्हेसपाक आवडटा, घालपाक आवडटा. कसलो आउटफीट बायलांक घालपाक चड आवडटा अशें तुमकां दिसता तें बरया पयलीं. आतां आन्सर कोण सांगता सांगा. साडी. साडी. नववारी. नववारी. नायटी. नायटी. आनी चुडीदार. चुडीदार. आतां आन्सरां पळोवया कितें हांगा बरयला ती. चुडीदार. चुडीदार. साडी. माहेरची साडी. माहेरची साडी. ओके, सो साडी आनी हांगासर चुडीदारा मदीं टाय जाला. साडी कोणें सांगल्ली आन्सर? साडी आनी चुडीदार. ओके, मोठ्यान ताळयो जावनी दोगांय खातीर. सो अश्वियाक मेळटा हो प्रायज. ताका मेळटा पॅनरोमा रेस्टॉरंट, फोंडेचे फामाद रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. रिक्वेस्ट करता रतीश नायक जे पॅनरोमा रेस्टॉरंटचे ओनर आसा तांच्यांनी हो प्रायज तांकां दिवचो. कॉंग्रेच्युलेशन्स. अनिशा हाणें उत्तर सारकें दिल्लें आनी ताका मेळटा पॅनरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. फुडलो प्रश्न, जात्रेक गेले काय ना लोक चडशे कितें घेतात? ओके, आन्सर कोण दिता आतां? जात्रेक गेले काय ना चडशे आमी कितें घेतात? चणे. खाजें. चणे. फुलां. कांकणां. कोण जात्रेक वता. गोड. ओके, आतां आन्सरां आयकुया आमी कितें ती. बुंदी लाडू. चणे. लाडू. लाडू. सगळ्यांक चुकना ते, भुरग्यांक खेळणी. भुरग्यांक खेळणी. भुरग्यांक खेळणी. भुरग्यांक विसरली सगळ्यांनी आतां. ओके, सो चणे. चणे कोणें सांगला आन्सर? ओके, रायट आन्सर ताका. ओके, अनिशा हाणें उत्तर सारकें दिल्लें आनी ताका मेळटा पॅनरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, फुडलो प्रश्न, लग्नाक गेल्यार आमी चडशे कितें पळयता लग्नाक वतकच? भांगरा. भांगरा. मुंडी कसलो घातला तें पळयता. न्हवरो आनी व्हंकलेक. व्हंकल न्हवरो जाय जावं तरी कोण तरी व्हंकल न्हवऱ्याक पळयता. ही पळय हांगा मंगळसूत्र पळयता, हांगा भांगरा पळयता, खंय व्हंकल न्हवरो थंयच उरलो. भांगरा. सांगली भांगरा. साडी. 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 ओके, हांगा आन्सरां पळोवया आतां कितें ती. व्हंकलेची भांगरां. सेल्फी बी काडूंक खंय पयलीं मेळटा पळय तो सायडाक पळयता. वस्ती पळयता बायलो. कोणीन कसल्यो साडयो न्हेसल्या त्यो. साडयो. ओके, भांगरा चड आन्सर मेळ्ळा हांगासर. भांगरा कोणें सांगल्लें? कितें? व्हंकल बरी दिसता काय ना? आं, व्हंकल बरी. तुवें हाडल्यो सुनो बी? ओके, हांगा रायट आन्सर हांगासर घेवया आमी भांगरा. रिक्वेस्ट करता रतीश नायक जे पॅनरोमा रेस्टॉरंटचे ओनर आसा तांच्यांनी हो प्रायज तांकां दिवचो. कॉंग्रेच्युलेशन्स. खंयच्या ब्रँडची टूथपेस्ट चडशे लोक यूज करता? रावा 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 रावा, तांकां पयलीं बरोवनी. चडशे लोक खंयच्या ब्रँडची टूथपेस्ट यूज करतात? पतंजली. पतंजली. कोळसो. कोळसो. ही जे आन्सरां सारकी हटकेच आसता. कोलगेट. कोलगेट. क्लोजअप. सांगली. ओके, आतां पळोवया आमचे हांगासर वॉलंटियर आसा ते कितें सांगतात ते. Patanjali. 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 Okay. Colgate. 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 दोन कोलगेट, दोन पतंजली. कोणें सांगली कोलगेट ती? कोलगेट आनी पतंजली मदीं टाय जाला. मोठ्यान ताळयो जावनी. दोगांयकूय हो प्रायज वतलो. स्मिता आनी श्रुती हांचे मदीं टाय जाला आनी तांकां मेळटा पॅनरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. ओके, सो आमचो पयलो रावंड म्हणजेच फुगोट्यांचो रावंड हांगाच सोंपता. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका. हा, आता तूं न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? ह्या तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोशणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. कभी हा कभी ना हो आमचो सेकंड रावंड आनी ह्या रावंडचे पार्टिसिपंट तयार आसा हो रावंड खेळपाक. तशेंच तांचो प्रायज म्हणजेच पंचामृता बासमती 5 kg रायसूय म्हाजे बरोबर तयार आसा हो. आनी पळोवया की हो रायस आज कोणाक मेळटा तो. ओके, सो आमी कभी हा कभी ना ह्या रावंडाक सुरवात करता. आमची पयली पार्टिसिपंट तयार आसा हो रावंड खेळपाक. नांव सांग. रिदाक्षी रत्नाकर नाईक. ओके, तुजो टायम सुरू जाता आतां. कशें आसा? बरें आसा. जेवन बी आयला गो? ना. ओके वैशाली, तुजो टायम सुरू जाता आतां. वैशाली, णववारी बी न्हेसूंक ना मगो? न्हेसपाचें आसा. न्हेसपाचें आसा? आतां वचून न्हेसतलें? हय. ओके सिद्धी, तुजो टायम सुरू जाता आतां. तूं कितें नाटकांनी काम करता? हय. ओके मधुरा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. मधुरा खंय गो? चश्मा बी बरो लायला मगो तुवें? चश्मा लागला हालींच? आं, हालींच लागला? डिसक्वॉलिफाय जातले, उलयत रावपाचें. गॉगल्स बी लायता मगो? ना, म्हाजोच तो. ओके प्रतीक्षा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. प्रतीक्षा, टेन्शन आयला? कितें म्हटलें? टेन्शन आयला? ना ना. ओके अमिता, तुजो टायम सुरू जाता आतां. अमिता, केन्ना अशें स्टेजीचेर केन्ना परफॉर्म केल्लें कितें? केलां हांवें पयलीं. स्कुलान आसतना? हय, स्कुलाक आसतना. यथार्थ, तुजो टायम सुरू जाता आतां. यथार्थ स्कुलाक वता मरे काय कॉलेजीन रे? वयता. आं, वयता सदांच. सदां वता? हय. ओके, तुजो टायम सुरू जाता आतां. बरो मरे? आसा. आसा म्हणजे कितें तर? घट. घट सारको? आनी जात्रेक येयला कितें स्पेशल? ना, बेश्टो येयल्लो मन जालें म्हणून. ओके सृष्टी, तुजो टायम सुरू जाता आतां. सृष्टी, डान्स बी येता मग करपाक? येता तसो. तसो म्हणजे कसो येना तर? आं, मम्मा येयल्या हांगा? हीच मम्मी? तिच्या तर प्रॅक्टीस करता कितें गो? चड. आं, केन्ना केन्ना करता प्रॅक्टीस? प्रोग्राम पळयला. ओके गायत्री, तुजो टायम सुरू जाता आतां. गायत्री, तुवेंनूच ऑर्गनायज केला न्ही हो प्रोग्राम? आं, केला केला केला. पंच तूं न्ही? हय. दुर्गाबाय, तुजो टायम सुरू जाता आतां. दुर्गाबाय कशें आसा? सादारण. सादारण म्हणजे कितें गो? जोर बी येतालो? आं, काल येयल्लो. काल येयल्लो. बरें आसा मगो आतां? वखदां घेतली? घेवपाची आसा. आतां घेतलें वचून? जेवले? फाल्यां जेवलें? इतलो टायम काडप ना. राती आतां जेवंक ना? आख्खो दीस उपास? मागीर जेयतलें. मागीर जेवतलें? कितें केलां गो आज? दाळ. नुस्तें हाडूंक ना? नुस्तें खायना. तूं कितें स्कुलान वता मगो? वयता. कितलेन गो? आठवेक. आठवेन? अभ्यास चड करता कितें? करता. मोबायल बी बसना मोबायलाचेर? बसता. आगो इन्स्टाचेर आसा तूं? इन्स्टा बी ना? आसा. आसा? म्हाका फॉलो करता? करता. करता? कोण तो प्रॉम्प्ट करता? कोण आयला गो बरोबर? बरोबर कोण आयला? सगळीं आयला. सगळीं आयल्या? खंय बसल्या? थंय बसल्या? हय बसला. ओके कनक, तुजो टायम सुरू जाता आतां. कनक, जेवन आयला? केन्ना ते जेवतलें. आतां जेवतलें? केन्ना ते जेवतलें. घरा कडेन? मागीर केन्ना. आं, लेट जेवतलें. लेट जेवतलें? कितें खातलें गो? आं, कितें खातलें? आं, कितें खातलें? कितें तरी खातलें? कितें वेज मगो आज? हांगा देवळान जेवण आसा न्ही? केन्ना तरी आसा. केन्ना तरी आसा म्हणजे हरशीं आसना? सदां आसता मगो जेवण? केन्ना तरी आसता. सदां आसना? खबर ना. ओके, ह्या आशिल्ले शेवटचे पार्टिसिपंट आनी हांगासर कभी हा कभी ना हो रावंड कोणाकूच जमूंक ना. कभी हा कभी ना हो रावंड कोणाकूच जमूंक ना, ताका लागून आमी हांगासर अंताक्षरी रावंड घेतली. फटाफट सांगपाचें, चिंतपाक टायम ना, सोमती आवट जातली. झटपट रावंड हो. ओके, तुजें अक्षर आसा क. कबीर गुलाल. कबीर गुलाल आपल्या सोयी प्रमाणे. आउट आउट आउट. फुडें यो. अक्षर आसा ल. ल. ला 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 ला. लचे लैला तेरी लैला ओ लैला लैला ओ. Out out out. प. प. पप्पा सांगा कुणाचे. ओके आउट. च. चांदनी ओ मेरी चांदनी. नजर के सामने जिगर के पास. सजदे में यूं ही झुकता हूँ तो हम हमने घर छोड़ा है. हम तुम एक कमरे. हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी. दिल दीवान. गो गो आउट. गोरी है कलैया. चिंतपाक टायम ना हांगासर. विनत राव राव राव. यो. यादों के बाद. ओके, मोठ्यान ताळयो जावनी विनरा खातीर. वैशाली सावंत जाता आमच्या स्पेशल रावंडची विनर आनी तांकां मेळटा पंचामृता बासमती 5 kg rice. आनी रिक्वेस्ट करता संजू नायक जे पंचामृताचे सेल्स एक्झिक्युटीव आसा तांच्यांनी तांकां हो प्रायज दिवचो. कॉंग्रेच्युलेशन्स. फुडलो रावंड खेळच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आतां तूं न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? ह्या तांदळांतूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आनी सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस असल्याच पुरो. पुराय पोशणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. घराघरांनी पंचामृता. Welcome to Goa Aqua World, the premier destination for water park, adventure park, amusement park, zip line and roller coaster excitement in Goa. Catering to all age group, we proudly stand as the largest water park in Goa. No longer do Goans need to venture outside the state for thrilling activities. We bring it all together under one roof. We have the Goa's longest zip line in Goa. If you are up for a challenge, explore our adventure park with over 20 thrilling activities and skywalk and 15 plus more. Whether you seek thrills or tranquility, Goa Aqua World is your ultimate destination for a day of unforgettable fun and relaxation. Join us for an experience you'll cherish forever. Visit us at Pitre Estate, Mapsa Belgavi Highway, Sankhli, Goa. Mehndi हर शादी की एक ज़रूरी शुरुआत, मेहंदी हर शादी की एक रंगीन सौगात, मेहंदी हर शादी की एक दिली जज्बात, मेहंदी हर शादी की एक नायाब रात, मेहंदी हर शादी की एक जगमगाती बारात, मेहंदी साड़ीज हर शादी की एक शुभ शुरुआत, Mehndi saris Belgaum. Pride of Ponda. Pen Aroma. Shanta Durga Marketing, your trusted destination for premium Anjali kitchenware product, thermosteel and opalware. Led by Satyavan Naik, Goa's top distributor. We guarantee quality products and unmatched service. दिसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को sponsored by Goa aqua world. ऑडियन्सान बशिल्ल्यांक आनी तुमच्या खातीर एक स्पेशल हांगा प्रायज आसा. ओके, जेंचे केस बरे लांब आनी हेल्दी आसा तांकां मेळटलो. आमचे स्पॉन्सर हांगासर आसात कृपा हेअर टॉनीक, तांचे कडल्यान एक स्पेशल प्रायज. सो तुमकां जर दिसता तुमचे केस बरे लांब आनी हेल्दी आसा जाल्यार प्लीज हांगा वयर येवचें, बेगीन टायम काडिनासतना फास्ट वोटींग. एका ओके, देवांगीक हो स्पेशल प्रायज मेळटा कृपा हेअर टॉनीक कडल्यान आनी रिक्वेस्ट करता चंदन दली हांच्यांनी हो प्रायज ताका दिवचो. ओके, आनी एक प्रायज आसा, आनी एक प्रायज आसा तुमच्या खातीर. कृपा हेअर टॉनीक नांव यूज करून तुमकां हांगासर ल्हानशी एडवर्टायज करपाक जाय. जी सगळ्यांक बरी एडवर्टायज करतली कृपा हेअर टॉनिकची तांकां हो प्रायज मेळटलो. बरें लांब आहा, हेल्दी आसा आनी कृपा हेल्थ टॉनीक हांव यूज करता. विकान 2 फावटी लावपाचें तेल तें आनी एकदम बरें सॉफ्ट आहा, शायनींग हेअर जाता. कृपा हेअर टॉनीक ऑयल लावन म्हाजे केंस सामके हेल्दी आनी हेल्दी जाल्या तेन्ना हांव तुमकां हांकां तुमी सगळ्यांनी तें तेल ऑयल स्टार्ट करा लावपाक. कृपा हेल्दी तेलान सदां दिसाक 2 फावटी लावपाचें आनी म्हाजे केंस ते बरे लायले की हेल्दी जाता. दिसाक 2 फावटी लावपाचें तें. ओके, सांगा तुमकां कोणाचें चड कन्विन्सींग दिसलें? First, okay, first. Panchamruta special रावंडाक आमी सुरवात करता आनी हो रावंड मातसो आज आमी वेगळे तरेन खेळटली. हो रावंड स्पेशली हांगासर आशिल्ले जेंट्स खेळटले आनी समोर आमी दवरला बॉटल्स. ज्या बॉटलीचेर तुमी बॉल मोगतले ते समोर आशिल्लो प्रोडक्ट तुमकां मेळटलो. अरे तेंच्यांनी मारले पळय. कोणाक खेळपाक जाल्यार येवं शकता वयर. ओके, जालो जालो जालो. ओके ओके, डन. विनर मेळो हांगासर. आमच्या स्पेशल रावंडचे विनर येता संजय मांद्रेकर आनी तांकां मेळटा Panchamruta red chilli powder. Congratulations. Panchamruta basmati rice present Zara Hatke co sponsored by Goa aqua world. आमच्या डान्स रावंडची पार्टिसिपंट तयार आसा डान्स करपाक, पण तेजे पयलीं आमचे मदीं एक अस्तुरी आसा जी ओदोळ पासून रावला कोंकणी पद म्हणपाक. आतां पळया ती कितलें पद बरें म्हणटा ती. मोटार कार पको पको करता, चेडूं आसा तेंकांय फुडें भोंवता, म्हातारे आसा तेंकां फाटीं लोडटा, कितें रे मोटर म्हजी फास्ट सोडटा, हांव व्हरना दुकानी रडटा, चडटेक पावना ब्रेक ओडलो, म्हातारेन एक जीव सोडलो, आरे फेणयेचो कळसोय फोडलो. खरें मोठ्यान ताळयो जाली तिच्या खातीर. खरेंच बेस्ट म्हणल्यार सॉंग तिणें. आनी आतां डान्स पळोवया. ओके, सो डान्स परफॉर्मन्स पळोवया आमी आनी जी विनर जातली तांकां मेळटले मेहंदी साडी शोरूम बेळगांव हांचे कडल्यान एक साडी. ओके, सो सगळ्यांक पयलीं आमी एक स्पेशल प्रायज दिवया हांगासर आनी स्पेशल प्रायज वता हिका मोठ्यान ताळो जावनी. रिक्वेस्ट करता गायत्री मापारी जे हांगासरले पंच आसा तांच्यांनी हो तांकां प्रायज दिवचो. ओके, सो आमचो फर्स्ट रनर अप प्रायज वता दुर्गाबाईक वता हो प्रायज. मोठ्यान ताळो जावन दुर्गाबाई खातीर रिक्वेस्ट करता गायत्रीन हो प्रायज दिवचो तांकां. आनी डान्स रावंडची विनर हा शुभांगी, फुडें यो. ओके, शुभांगीक मेळटा हो मेहंदी साडी शोरूम कडल्यान एक साडी. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, सो वेळ जाला आमच्या आयच्या भागांतलो शेवटचो रावंड खेळपाचो, जो आसता एक खेळ आनी जी पार्टिसिपंटांनी कांयच खेळोंक ना ती फुडें यात. आयच्या भागांतल्या शेवटच्या रावंडाक म्हणजे चकदे रावंडाक आमी सुरवात करता. गेम आसा तो असो, समोर आमी दवरला बॉटल्स हांगासर ग्लास बॉटल्स आनी पार्टिसिपंटांक दिला बॉल आनी चिमटे. ओके, स्टील चिमटे आं. आनी तांकां करपाक जाय इतलें की ते चिमट्यांनी बॉल उखलपाक जाय आनी समोर आशिल्ल्या बॉटलीचेर वयर दवरपाक जाय. सगळ्यांक पयलीं सिक्वन्स हो कंप्लीट करता ती जातली ह्या रावंडची विनर आनी तांकां मेळटली ही अंजली कडाई जी आमकां स्पॉन्सर केला शांतादुर्गा मार्केटींग फोंड्या हांगासर. रेडी सगळ्यांना? स्टार्ट. बॉटलीक हात लावप ना, बॉटलीक हात लावप ना. सवकास सवकास, बाकीची ताळयो मारू शकता तेंच्या खातीर. विनर आमकां हांगासर मेळ्ळा. मोठ्यान ताळो जावनी विनरा खातीर. आमच्या चकदे रावंडचे विनर येता विशाखा वेरेकर आनी ताका मेळटा अंजली कडाई जी आमकां स्पॉन्सर केला शांतादुर्गा मार्केटींग फोंडें हांच्यांनी. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आनी हांगासर आशिल्ली ही माणकुल्या भुरग्यां खातीर गोवा एक्वा वर्ल्ड कडल्यान ही डिस्कावंट वावचर्स. साकोडे हांगासर श्री महादेव देवस्थानान घेतिल्लो आमचो आजचो भाग हांगाच सोंपता. सरांचो देव बरें करूं म्हणटा ह्या देवस्थानचे सगळे कमिटी मेंबर्स तशेंच हांगासरली पंच गायत्री ज्यांच्यांनी आमकां हांगासर आमंत्रीत केले, तशेंच तुमकां सगळ्यांक ज्यांच्यांनी वेळान वेळ काडून आजच्या ह्या कार्यक्रमान भाग घेतलो. फुडल्या भागान आमी रोखडीच येतली तुमच्याच वाठारान. तोपर्यंत पळयत रावात Panchamruta basmati rice presents co sponsored by Goa aqua world. जरा देवाचेच म्हणून घे तूं, तुका कोणें कसो पिक्चरांतलें म्हणून म्हणला? म्हाजेर मात मारूं नाका, हांव सायडीक सरतकूच मारा. ओके, तुजो टायम सुरू जाता आतां. तूं कितें करता गो? घरान रावता. म्हण घे. हिका आपलें फक्त म्हाका दिसता हो प्रोग्राम सोंपतलो पण हिका आपल्या पदाचेरूच लक्ष आसा. तिचें घेवया मातशें पद आमी. तिका सॉंग याद येयलें काय आतां.